Look at this situation. How do you look at this moment designated by Prime Minister Modi? नाही, खूप बरें दिसता आमकां सदांच आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराचेर खूप विश्वास आसा अजून आनी आमी पळयला की लास्ट टायम पासून उरी जेन्ना अटॅक जालो घुसके मारेंगे कितें हे फर्स्ट टायम आमच्या आर्मीन दाखयलें आमच्या सरकारान दाखयलें एक व्हेरी स्ट्रॉंग सरकार आज अंडर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर आसा आनी जे पहलगामान पयर जाल्लें तातूंत भितर आमची खुबशे बायलांचे घोव गेले म्हणजे भाव गेले म्हणजे हे गेले त्या ऑपरेशनाक पासून नांव इतलें सुंदर दिलां ऑपरेशन सिंदूर म्हणजे जांचे सिंदूर ह्या हातून गेले तांच्या खातीर म्हाका दिसता हें सगळ्यान एक ट्रिब्यूट शी आमी तांकां दितात आनी जें कितें जालां म्हाका दिसता आज आमची आर्मी आनी आमचो सरकार एका पेजीर आसा आनी एक स्ट्रॉंग मेसेज आज आमी पुराय वर्ल्डाक दिलां की यू कॅनॉट मेस वीथ इंडिया म्हणून हाजे पयलीं आमी पळयनाशिल्ले आमी साद्या क्रॉस बॉर्डर फायरींग जेन्ना पासून जाताली तेन्ना पाकिस्तानसून फायरींग जातालें आनी आमचे जवानांक तांकां सक्षम आसून पसून तांकां मारपाची हें नाशिल्लें पूण आज आमी पळयतात की आमी जेन्ना जालें सगळ्यांक हें आशिल्लें पूण आमचे सगळे लोक आमी म्हणटाले की 100% कितें तरी जातलें कितें मोठें जातलें इतलें फास्ट जातलें हें आमकांय खबर ना टॉप सिक्रेट आशिल्लें पूण जें कितें जालां म्हाका दिसता योग्य जालां सगळे टॅररिस्टांक ह्या वेचून काडून मारपाक जाय आनी तेंच वेचपाचें काम म्हाका दिसता आज आमच्या गव्हर्मेंटान अंडर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीन केलां हांव सगळे आमच्या आर्मी नेव्ही सगळ्यांक हांव तांकां शाबासकी दितां की बरें डॅरिंग करून ताणें आज भितर वचून म्हणजे नॉट ओन्ली पाकिस्तान ऑक्युपायड काश्मीर जाल्यार मेन एरियान पसून वचून हें दाखोवन दिता की सपोज आमी पॉलिटिकल मनशांनी सपोज आर्मीक बी पावर दिली जाल्यार कितली आर्मी कितें करूंक शकता हें आज दाखोवन दिलें आसा फुडल्या काळान खुबश्यो आनी एअर स्ट्रायक जातल्यान ताच्या खातीर आज जे मॉक ड्रील आसा आज हांव सगळ्या मुरगांवच्या लोकां कडेन हांव मागता आज जे मॉक ड्रील आसा तें आमचें अवेरनेस आज आमचो आर्मी जी आसा ती झगडी करतलीच पूण ताजे बरोबर आमी आसा आमी सिविलियन सगळे आज आमच्या गव्हर्मेंटा बरोबर आसा आमच्या आर्मी बरोबर आसा हें दाखोवपा खातीर हें मॉक ड्रील आसा 7:30 ते 7:45 पर्यंत ब्लॅकआउट जातलो सो कोणाच हें करपाची गरज ना फाल्यां वॉर जालो नाजाल्यार कितेंय जालें जाल्यार आमची प्रिपेर्डनस कितली आसा सिविलियन्साक कितली प्रिपेर्डनस आसा हें दाखोवपाचो आज हें मॉक ड्रील आसा आनी हांव सगळ्या हांगा जमिल्ल्याच्या वतीन हांव सगळ्यांक आश्वस्त करून सोदतां की 100% नरेंद्रजी मोदी आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर जें कितें चिंतता तें देशाच्या हितान आसता आनी देशाच्या हितान कितें निर्णय घेवपाक जाय तो आमी तांचे कडेन सोपयला आमी सगळे तुमचे बरोबर आसा सगळे भारतांतले सगळे लोक आज नरेंद्रजी मोदी बरोबर आमच्या आर्मी बरोबर आसा आनी तुमी जें कितें करतले तातूंत भितर आमी सिविलियन्स बसून तुमकां सपोर्ट करतले इवन टुमॉरो इफ दॅर इज अ वॉर लायक सिट्युएशन आमी सगळे भायर सरून आमी आमच्या लोकांक सांबाळटले तांकां सेफ दवरपाचो आमी पुराय प्रयत्न करतले आनी जे पयर जालां तें आनी केन्नाच घडपाक जायना भारता बरोबर न्ही खंयच घडपाक ना टॅररिस्ट एक्टिविटीज खंयच आनी घडपाक जायना त्या खातीर म्हाका दिसता एक सुंदरशी मेसेज आज आमी पुराय जगाक दिल्ली आसा की भारत हो पयलींचो भारत न्ही हो नया भारत आमी म्हणटात आनी नया भारत हो घुसके मारेंगे भारत हो आसा आर्मी कडेन नाजाल्यार आमच्या सरकारा कडेन कोणेच खेळचें न्ही तुमकां अशें केलें जाल्यार आज जें जालां आज म्हाका दिसता हो एक ट्रेलर आसा अजून पिक्चर बी बाकी हे म्हणटा तशें आनी अजून तांकां सपोज अक्कल आसा नाल्यार शाणेपणां आसा जाल्यार तांणी चूक मागची आपली नाल्यार कितें करपाचें तें टेररिस्ट कॅम्प आपणेच मोडून उडोवचें नाल्यार तांकां मारून उडोवचें ना जाल्यार कांय नाल्यार आमची आर्मी नाल्यार आमचो सरकार फुडली कारवाई करतलो हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां हें जालें पण हांव रातभर न्हिदोंक ना जेन्ना हांव म्हाका कवळें मेसेज येयली बेश्टें हांव पळयतालो हांव देडाक न्हिदलां मॅच पयला आनी हें जेन्ना कळ्ळें चालू मॅच पळयतना हांव थंयच आसा अशें दिसलें की रातभर जागो रावन ती हें पळयलें खंय खंय जाता पळय तशें अशें आतां आमदारान ऑलरेडी सांगलें आमी हे खूश आहा आमच्या सरकारान पयली फावट असलो आमकां प्रायम मिनिस्टर घालो नरेंद्र मोदी 56 इंच का छाती कोण एक मेसेज धाडटा 56 इंच का दिसनासता म्हणून ताका दाखोवन दिलें की 56 इंच का छाती कितें आसता पळय तें आयज समज वेळ पडली जाल्यार दाजीन सांगलें आमी सगळ्या आमच्या हांगा आमच्या लोकांक आमी सांबाळून दवरतले त्याच्या भायर वेळ पडलो जाल्यार हथियार सुद्दां हातीन घेवपाक आमी रेडी आसा वी आर रेडी टू बिल्ड अशें पाकिस्तानाचें काय आहा पळय तें काय ना आमी पुरो हांगा सांगपाक सो आमी वी आर व्हेरी हॅपी जाल्यार आनीक व्हडलें हेच्यान जालें म्हाका दिसता तें POK आहा पळय तें आमच्या हितून घेवपाचें ह्याच मुवमेंट घेवपाचो आनी आमच्या नरेंद्र भाई मोदीन इतले विचित्र तेणीन पराक्रम केल्लेले आसा म्हणजे सांगीत 3 तलाक काडलेले आहा काश्मीर आमच्या हातीन गेल्लेले आहा इतलें केल्या हे POK समज हाडले जाल्यार भारतीय जनता पार्टी सारकी आनी खंयचीच पार्टी आसची ना